नमस्कार, हांव प्रियंका शिवानंद दाबोलकर, काँग्रेस कॅन्डिडेट, मोरजी झेडपी इलेक्शनाक कंटेस्ट करता। हांवें डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सुरू केल्लें आसा। थंय म्हाका लोकांचो भरभरून प्रतिसाद मेळिल्लो आसा आनी होच प्रतिसाद लोकांचो म्हाजे कडेन कायम उरचो। तशेंच डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करतना खूब लोकांचे म्हाका समस्या हे आयकून येयल्ले आसात। हांव तेचेर लक्ष दितलें आनी येता ते 20 तारखेक तुमी सगळ्यांनी म्हाका काँग्रेसीक वोट करून भरभरून मतांनी हाडून दिवचे। गुड मॉर्निंग, हांव काँग्रेसीक रावल्लें आहा कॅन्डिडेट प्रियंका दाबोलकर। तुमी काँग्रेसीक वोट करचो आनी काँग्रेसीक जिखून घेवचें। इलेक्शन आसा 20 तारखेक न चुकता तुमी वोट करून येवची। थँक्यू। बेगान बरी जा।